गोय सरकार हे गोय राज्याचे सरकार तेजेर बरेचशे फावटी कोण कोण टिका करता कोण कोण आनी कितें कितें करता तेन्ना आमी सगळे जाण कोण थम्सअप दाखयता कोण आनी कितें करता काय ना करता न्ही कांय हरकत ना केलें म्हणून म्हाका तेजी चिंता ना म्हाका चिंता आसा तुमकां अजून सरकाराच्यो येवजण्यो खंयच्या सायटीचेर मेळटा ही खबर ना हाजी म्हाका चिंता आसा म्हाका कोण गाळी सवता ताजी म्हाका चिंता ना म्हाजेर कोण टिका करता तेजीय म्हाका चिंता ना पूण म्हाका चिंता आसा म्हज्या तरणाट्या भुरग्यांक सरकाराच्यो येवजण्यो जे आमी म्हणजे 24 तासांतले 12 वरां आमी मोबायलाचेर आसता बरोबर काय न्ही फेसबुकाचेर आसता सोशल मिडियाचेर आसता वेगवेगळ्या म्हणजे इंस्टाग्रामचेर आसता आनीक नवीन टॅलिग्रामचेर आसता हे सगळे आसतना म्हाका दिसता आमी कंटिन्युअसली आमी प्रोमोट करपाचो प्रयत्न करता.